सगळ्या येवकार आज आमी आसा जे माटोजीम जे आमचे सावडेम कॉन्स्टिट्युएंसी आनी हांगा आमी आयिल्ले आसा जे आमचे काका मेळपा खातीर ते महादेव सावंत. आज तुमी पळोवपाक शकता जेन्ना आयज हे मॉडर्न आमी मॉडर्न हे आयज आमी जनरेशन आसा तर खंय तरी आयज प्रत्येक लोकांचे हेल्थाचे इश्यू आसा. लोक आमी प्रत्येक खंय तरी मेडिसीन जावं बाकी जे आमी वयता टॅबलेट जावं कॅप्सूल तेजे वयता आनी दिसान दीस आमगे हेल्थ खंय तरी डिस्टर्ब जाता. जेन्ना आमी पळयताले पयलो आमचे जाणटे पणजे जेन्ना एक ते आजून ते खंय तरी घट आसा ते तेंची एज आशिल्ली. कित्याक घट आसा की जेन्ना जे आमी नॅचरल म्हणटा जे गांवांत कितें फळां जावं जमनींतल्यान जावं झाडांतल्यान ते मेळटाले खाताले आनी ताका लागून ते घट आसताले. आनी जे मेडिसीन जे वैद्य म्हणटाले आमी जे गांवांनी वैद्य आसताले जावं वखद दिवपी हे आयज थोडे आसा तशे आमचे काका आसा. तशेंच कित्याक जेन्ना ही वखदां आमी जी गांवठी वखदां म्हणटालीं ते प्रत्येक गोश्टी ते लोक घेताले टायम टू टायम पावस येता तेन्ना जावं बाकी कसलेय गोश्टी बंदना जावं केन्ना एका धाकटी भुरग्या ते कसलेय एजीच्या घेताले आनी कांयच इश्यू नासतालो. लोक शेतांनी जशे तांदूळ बी आमचे गांवठी उकडी तांदूळ खावन बरे घट आसताले. पण आयज अशें जालां प्रत्येक लोकांक हेल्थाचे इश्यू आसा आनी लोकांक दिसता आपूण खंय तरी इमिडियेटली बरें जावचें म्हणून तेन्ना लोक आमी हॉस्पिटलां वयता आनी ते मॉडर्न मेडिसीन म्हणटा आमी तें घेवपाक वयता आनी खंय तरी आनी दिसता आमकां दोन दिसान बरें दिसता पूण तें आमगेलें मेन जे हेल्थाचे इश्यू आसा आमगे तो स्टॉक जायना ते आमगे चालू उरता. पूण जेन्ना आमी गांवठी मेडिसीन जे देवान हे नेचरान दिल्लें आसा तें केन्ना घेता आमी तेन्ना जे डिसीज आसा तो क्युअर जाता. आनी फक्त जे जेन्ना हे मेडिसीन घेता तेन्ना जे पथ्य आसता ते मातशें पाळपाक पडटा आमकां. तशेंच आमी आयज आमचे माटोजेम हे गांवां आयिल्ले आसा आमच्या वांगडा काका आसा महादेव सावंत. सो काकान जी तेगेले आज्यान बापायन आनी तेणें हे जे वखदाचे जे लोकांक दिवपाचे वरदान तेजे कडेन आसा काका कडल्यान विचारून घेवया तेणी कशें तेजे बापाय कडल्यान हे आयज फुडें आयल्ले आसा लोकांक हेजे बद्दल कशें जो उपयोग जाता किंवां थोडी मेडिसीन आमी ज्ञानूय घेवया. सो यो काका आमकां एक सांगा आयज तुमी हे जे वखद दिता गांवठी सो तुमकां कशें दिसलें तुमचे पयलीं तेजे तुजे पयलू तुजो बापूय करतालो मागीर तेजे बापूय सो तुमी सांगा कशें फुडें सरले आनी लोकांक हेजो कसो उपयोग जाता तो. आमगे कितें जालें बापूय कमी न्ही आमी कितें जालें आतां एक कसलें बीक हे झाडां हांव कितें अशें पयशे हांवें सोडून काडलें. पिंतखड्या त्या झाडांचें नांव कितें ही हे झाड कसलें अशें भशेन हांवें तीं झाडांची नांवां सोडून काडून तशें तशें तयार केलें. बरें आमगे आतां रगत संकुचन जायना रगत संकुचन जाता तें झाड कसलें तें पियत जाता तेजें साप धडोवन पियत जाता तें रगत संकुचन जाता तें झाड कसलें अशें भशेन हांवें सगळीं तीं झाडां बरें आतां टिबी जाली ताका कसलें हे भशेन तीं हांवें झाडां सोडून काडून काडून मेडिसीन तयार करता आनी लोकांक दिता आनी लोक बाबडे येवन व्हरता भिका म्हण डायबिटीज म्हण तुजे पयल्यान आमगेले मुतकड्या म्हण पिंतकड्या म्हण बायलो म्हणजे धयांगार जाता तांबड्यांगार जाता तें म्हण अशी अनेक तरेची परमेश्वरान ती दवरल्या ती आमकां इतकी लक्षांत आसा. आतां ते एटॅक येता एटॅक येत जाल्यार ते कसले झाडाचे मूव धरून घेवचे पडटा म्हयन्यांतल्यान तीन पट तरी घेवन येते ते म्हणजे एटॅक येना अशे भशेची परमेश्वरान ती दवरल्या ती आमकां जाणटेल्यांनी सांगून दवरल्या पयलीं थोडी सांगलेली आनी थोडी हांवें म्हागेलें हांवें बुद्दीन तयार केलां अशे भशेन ही सगळीं मेडिसीन आमी तयार केलां. आनी लोक येता महाराष्ट्रा साकून येता हे वाटच्यान आतां देवडा साकून येता अशे अनेक पयस पयस साकून लोक येता बोंबे साकून सुद्दां येयल्या ब्लड कॅन्सर जालो तेकाय वखद आसा. कॅन्सर सामको हेजो जाता तेका उपाय ना पूण ब्लड कॅन्सर जालो जाल्यार तेका उपाय आसा. तेणें मागीर तुज्या पांच बड्डे हांगा साकून बोंबे धाडली बोंबे धाडून परमेश्वरान फोन केलो बरी आसा आनी म्हयन्यान फोन केलो सामकी बरी जाली म्हणून तेणें सांगलां तें म्हाका खबर ना हांवें कांय पळोवंक ना अशे भशेन म्हणून सगळीं परमेश्वरान दवरल्या तशें तशें आमकां आसा. म्हाका तें आतां तुका कसलें दुयेंत जाता तें कसलें वखद हें हांव घेवन येता पूण आतां तुका सगळीं सांग म्हळ्यार तशें जाता म्हणजे ना जिवण्यान कसलें घास मारलें फक्त शिरे झाड म्हणटा तुमी वळखता ना तें झाड दोन तरांचें बऱ्या पडलें
जिवण्यान घासमंड्यार बऱ्या पडला, निर्मूळ जाल्यार बऱ्या पडला. दोंगरे म्हणून एक झाड आसता ते इकडे ना, ते दुसऱ्या घरा कोरोना तिकडे आसा ती झाडां. ती वजा मागीर हांव हाडून घेतली. कितें गॅसा बऱ्या पडला, पितांबी बऱ्या पडला, अड्ड्यान दुखोंक लागलें तरी पूण बऱ्या पडला. अशी एक एक झाड चार चार रोगां उबा बऱ्या पडला. आनी ती भशेन ती हांवें सोदून काडली आनी हांव लोकांक दिता. इतलेंच आनी कांय ना. आनी कितकी वर्सां जाल्यार तुमी करता? म्हाका ती हें करपाक आसा जवळ जवळ 20 वर्सां. बापूय मेल नंतर हांवें चालू केलें. आनी आतां म्हाका 74 वर्सां चालू आसा. पूण हांव बरो भोंवता. आजून भोंवपाक बरो म्हाका त्रास जायना. म्हज्या मॅडिसन चालू आसता म्हाजो. चडशी जी गांवठी आतां म्हणटा पळय, तुमी म्हणले तुमी एक तर बरें घेतले की परमेश्वरान आमकां सगळें, फक्त आमकां ते पळोवपा कडेन जी दृश्टी आसा ती ते तरेन पळोवपाक जाय की हे आमकां देवान हांगा जे दिलां पळय ते हांगाच आसा सगळें. उपाय तेजेर हांगाच आसा. आतां हेच गांवांच्यान तुमी हाडटा काय? आतां सुद्दां तुमी म्हणले जे थोडे वखदां आसा तुमकां सायडीच्या गांवांनी सांगवाडची पडटा, थोडे दुसऱ्या घरा सांगवाडची पडटा, हेवूय आमच्या रानां आसा. करमणे म्हण त्या गांवां सकाळ वचून हाडची पडटा. अशी तशी तशी झाडां ती आहा. सगळींच झाडां हांगसर ना. जें पळय तें झाड खंय आहा तो वयचें पडटा म्हाका. तूं बरो जात जाल्यार तें म्हाका हाडूंकूच जाय न्हू. पयशांचो पयशे दिना आनी हांव केन्ना कोणाक पयशे सांगत ना. आनी देवा सांगणीच्या शिवाय हांव पयशे दिना. हें तुगेलें वखद दिना. एक उजवाद म्हणून एक ना. तूं पयशे दी नाल्यार ना. गूण मेळ्ळो परत येवो, गूण मेळना तूं परत येवं ना. अदो आमी जेन्ना बसलेले तेन्ना तुवें एक म्हणलें की एक ऑफिसरान विचारलें म्हणटा कशें हें करता, आनी तें मातशें इन्सिडंट तुवें मुद्दम सांग दाखयता. तें म्हाका ताणें कितें म्हणलें, तूं कसलीं कसलीं झाडां जाणा? तेन्ना हांवें ताका सांगलें जवळ जवळ 100 झाडां हांव ताका सांगलें. कोणा मगे तो आरे पळय म्हणजे तेणें म्हाजे कडेन अशें कडेन घेतलें. आतां म्हणलें एक फोटो दी. मागीर ताणें म्हाजे कडच्यान एक फोटो घेतलो आनी तें सगळें ताणें खंय घेवन गेलो तें म्हाका खबर ना. आनी तें कार्ड तयार करून तेणें तें म्हाका कार्ड धाडलें पंचायतीन. आनी सरपंच पंचान आमगेलो मानलो पंच आसलो कोण अशोक सावंत म्हणून आमचोच तो. तेणें तें मागीर म्हाका हाडून दिलें अशें. आनी परत तें रिन्यू करपाक आतां हें आतां सरपंच आसा तो वर्सान वर्स रिन्यू करचें पडटा. तें तेणें 2-3 म्हयन्यान तेणें हाडून दिलें अशें. म्हणजे हांव चडसो तें वचपाक ना. हें जें पळय म्हागे हाडून दिता. आनी हांव कोणा अशें कोणीय ना, म्हाका वळखनच खंयच ना. बरो लोकां म्हाका वळखा. आनी अशें बरें तूं बरो जालो. तुका गूण मेळटा एक पावटी यो, दोनूच पावटी तूं निवळो जायो, तिसरे पावटी आनी बरो जावपाक उरोंक जायना. तशें आमी हीं झाडांची वखदां चलोवपाक. हें समज सर्कुलेशन जायना जाल्यार ताका शेक मारपाक दिवं पडटा. 3 दीस शेक मारल्यार हें तुगे सर्कुलेशन जावन तुगे आसता करपाक जाय. काम दिगी गेले एक भायर दवरली, 3 दीस दवरली, तिजे आतां वयरूय ना. तो मनीस मागीर हांगा येयलो आनी ताका आयदी ना, फक्त शेक मारपाचें ती दिवपाक न्हू. 2 दिसांनी तो मनीस बरो जालो. तिवून म्हाका सांगूंक जाल्यार पूण बरो जालो. अशीं अनेक तरेचीं मेडिसनां आमगे ही आयुर्वेदीक आसा बाबा. ना अशें कसलेंच ना, कळ्ळें तुका. पूण अशें पत तें आसा ताका बीक म्हणटा. बिकाय हेका तुका मसालो चिकन खावं जायना. मुतखड्याकय तशें चिकन मसालो खावं जायना. थायरॉयडा तर मीठ अजिबात खावं जायना. अशें थोडीं वखदां ती आमगेली अळणी घेवची पडटा, अळणी घेवन घेवची पडटा. आनी थोड्यां तुका चिकन बिकन खावं म्हणजे गरमेची अजिबात कोता येना सांगपाक म्हणल्यार. आतां कितें जाणा, हे तेलां लागून हे शिरां सबंद चरप जाता. ही तेलां आमगे बरोबर न्हू. खोबरेल तूं कितलें खा तें तुका चरप जायना. हे आमी आयुर्वेदीक पेल्ल आसा झडप येयलो केन्नाय तुमकां सुद्दां सांगून दवरता. पेल्ल आसा झडप येयलो सामकी गांवठी खोबऱ्यारी अर्दो पावस मार पिवो जाय. सरसरी नजर देंवता. समज हात पांय येवपाक तुगे त्रास जाले गांवठी खोबरे अर्द पाव पिवप, मातशें दक्षिण पिवप ना पिवप. रोखड्या रोखडे तुगे रगत सोडलें जाता अशी. आनी एकदां तुगे हें जालें बसलें शिरो मागीर तें जायना. दोतोर करना कितें कर हळगाम वता आनी खंय तिकडे वता आनी खंय दवरता कांयच फायद जायना. पूण आमी वखद आमचे कडेन ना. फक्त हें आयुर्वेदीक म्हणजे हें खोबरेल म्हणजे गांवठी काडलेलें खोबरेल जाय. आमगे आसता नांदुणार आसता तें मातशें गरम करपाचें तें रोखड्या रोखडें तिवोन दिवपाचें. बाबा गोकुळदास म्हणून तो PWS हेका रस्त्या एक आसतालो मास्टर नेवड्यालो. तेका कितें जालें, तेका खंयचे कडेन येलो घाल तेका येलो मातशें उतर घाल वचपा जालो. हांव तेची खोबरी गेलो. बरो मनीस तो, म्हाका बरो मानता. खोबरी गेल्यार ताका सांग तुजी जीप गाळ वयता पूण गांवटी खोबऱ्या इतले इतले सकाळीं फुडें आनी ट्युशना मातशें गरम कर पिये तो सामको बरो गेलो. तशें आमचे कडेन ना, अशें कसलींच ना आमचे कडेन ना. आमकां खबर ना सगळीं जें पळय हें म्हणटा तें आमचे कडेन ना. आतां म्हाका कितले 4 सत्कार जाले
यू पयली मध्युदयकान केलो ना आमगे शिगोंकार शिगोंवा गांवच्या लोकांनी केलो. दुसरो मागीर तळशीं देवळां मध्युदयकान केलो. तिसरो मागीर आमगे पावसकारान केलो. आनी चवथो हो पयली शाळेच्या तशें ना अशें कसलेंच ना शाळें. आनी तुमी सुद्दां कोणाकय कितें जालें तेन्ना येवपाक जाता. पूण अशें आयतार बुधवार समज टी वी जाली, टी वी जाता कितें जाता, थोड्यांक कोंकणी मात सुकी, थोड्यांक वेगळ पळयता, उल्टी जाता. अशें अनेक तरेची नियत आसा. ना अशें पूण आमकां खबर आसा अमकी जाल्यार अमकी दिवं जाय, अमकी जाल्यार अमकी दिवं जाय, हें आमी जाणून घेतलां पयलीं साकून. आजून म्हागे खूब दी, बापूय कमी दी, आतां तेंची पिकी चड म्हागे जाल्या. ना अशें कसलेंच ना. पूण तुवें तुका किदें जाता तें सांग. प्रेशरा म्हणटा, प्रेशराचेंय बी झाड आसा. प्रेशरा तुका प्रेशर प्रेशर कोणाक देंवता चडटा तेका तें पाळ धरून पिल्या पळय सकाळीं तुमचें तुका प्रेशर बिशर कांय ना. अशें आमगे तो डॉक्टर पळय आमगे हो नागर न्ही जाणट्यांचो ते बशीचे तो म्हाका सदां आपयता. वयता हांव तुका म्हणटा डायबिटीज ना कांय ना कांय ना कांय ना तुका बेश्टो आपयता. तुका कांय ना, तूं तुगे वक्त घेता नाटले कशें. आनी ते आमगे मॅडम भुरगें तें येयलें बाबा म्हणून मम्मी दाळ म्हळ्यार उसळटा थांबप ना. फक्त तेका एक गुळी केली पानाची आनी ही गुळी म्हणजे धर म्हण सांग. 10 मिनटांनी दाळ बंद जातली. ना जायना दुसरी धर. एके जाली येवन बंद जाले 2-3 वर्सांनी काल येयलें. बाय कशें हांव शांत करया उसळना कांय ना कांय ना. तशीं झाडां सुद्दां आमगे हांगा आसा. आनी तुमी पयलें आयज इंडिजिनस लायफस्टायल आसा आमची, जी सस्टेनेबल लायफस्टायल आसा ती खंय तरी आमी खंय तरी पयस पयस वयता. जे आतां कनेक्ट खंय तरी तुटला. आनी आयज आमी अशेंच पळयता. आयज काका खूब वायट दिसता जेन्ना दोंगर सगळे लासता तेन्ना तितून झाडां वयता तेजेर डिपेंड आशिल्लें. आमकां दिसता फक्त जनावरां डिपेंड आसतलीं जावं तेजेर फक्त जे पक्षी आसता डिपेंड आसतले. पूण तेजेर आयज जर सारकें आमी तुमी म्हणटा तशें आयज तुमकां वर्सां कितलीं 72 वर्सां सुमार 74 वर्सां आनी इतकीं वर्सां तुमी फीट एंड फायन म्हणटा तशें म्हणटा फीट एंड फायन. आनी फक्त जनावरां आनी पक्षी न्ही तेजेर आमी डिपेंड आसा म्हणल्यार आमी आमचे लायफस्टायल जावं आमचे लायफ आसा तें कमी करता जेन्ना ते दोंगर कापता जावं दोंगरा उजो लायता तेन्ना. आनी हें देवान दिल्ले देणगी आमकी. आनी जो हातगूण आसा तो सगळ्यांकडे आसना. आयज जे मनान तेणें आतां म्हणलें होतो की आमी जेन्ना दिता तेन्ना पयशांचे कांय ते करता. कोणाक केन्ना पयशे सांगना कांय ना. फक्त एक देवा आशा आसपाक जायना. हे वखद दिता ना पयशे मेळटी आशा आसपाक जाय. दिले दिवं नाका पूण बरो जाल्याचें रावन हांव सांगता. तूं पयशे आसले दी नाल्यार ना दी पूण बरो जावपाक ना. गूण मेळो परत येवं. गूण मेळना परत येवं नाका. म्हाजे वांगडा सांगात अशें बरें. आमगे आतां कितें म्हणटा आमी रानां उजो वयता आनी कितें जाता. जेन्ना पयलीं आमचे टायम आसना दोंगरा जंगलां उजो वसत. पूण ती कितें जाता थोडीं झाडां नेटान पावरान वयर येता कारण तेका ते गोबोर मेळटा हेजो जवळेलो. अशे भशेन तीं झाडां बरीं येता. आनी पयलीं आतां हें आतां आमगेर हें आतां हें चिकन माती गोबोर आमी आयुर्वेदीक हें गांवटी म्हणटा आयकत ना. गांवटी आमी पयलीं सगळो आमगे जाणट्यांक सांगून आमी हे कोंबडे बकरे हे आमी खायना रानाचे. पयलीं पणजेच्यान मडगांवच्यान सावड्डेच्यान अशे अनेक कडे साकून ते लोक कितें येयी हें चिकन आयुर्वेदीक आमची गांवठी चिकनान कित तरी मात तरी देपयता. आनी तें कितें जाता झाडां पालो खाल्ल्यान जनावर ते चिकना पासून मनशां त्रास जायना अशें म्हणून ते येताले. रात्री बंदी केले न्हू गोवोरमेंटान. आतां आमकां तें मेळोंक शकना अशें. आनी हें मेडिसीन आसता ह्या कोंबडे चिकना म्हण आनी कितें म्हण मेडिसीन आसता तेका मेडिसीन ना न्हू. भाजी सुद्दां आमगेर अनेक ही भाजी आसा दोंगरा ती आतां पावसा मेळटा. ती भाजी आमगे सामकी आयुर्वेदीक कारण तिका सारें ना कांय ना कांय ना. ती आमकां खूब बऱ्याक पडटा आनी ती बरी जाता. ही आमगे बाजारा भाजी तेकाय बरी जाता. बाजारा भाजी एकच मेडिसीन आसता पूण ही आमगेली कांय ना. तयार म्हण टायकड म्हण सालकाद्या भाजी म्हणून मेळटा दोंगरा तशी ही पानां ही अशी अनेक तरेची भाजी आसा. आनी ती आमी चडान चड काकान आतां तो विशय काडलोत. आतां आयज एक हें फॉरेस्ट एक्ट आसा तेजे अंडर तूं कांय जनावर मारपाक शकना. पूण झाडां आसा जी फळां भाजी आसा त्यो आमकां खावपाक मेळटा. आमी तुजे कडल्यान जाणून घेवपाक सोदता की खूब जाण पळयता हांगा जेजेर जे आमच्या माध्यमाच्यान तुजो आयज इंटरव्यू तो डायरेक्ट लायव आवट जाता. आयज फस्ट टायम आयज जो आमी दिसभर वतालो खंयच हें नाशिल्लो पूण तो लायव आवट जाता. आनी जशें तुमी सांगले तुजें वखद आशिल्लें तें
युएसाक सुद्दां गेले अमेरिकेक गेले आणि आयज जी भाजी आमची अशीच मेळटा आमकां दिसता ही पानां दिसता पण आमकां खबर आसता ही कितें करपाचें ती जर तुम्ही थोडक्यात जर सांगले एक आम्ही ताळकिळो चणाचे खाऊ शकता पूण दुखाची भाजी जाणा ती खाऊ शकता पूण थोड्यो भाजी जे तुका खबर आसतल्यो जावं अशेंच हेजेर मेळटा ते पुढे भाजी म्हणा सालकान्या भाजी म्हणा अशी अनेक तरेची भाजी आमच्या रानां आता ती आम्ही आता पावस ती हाडून खाऊ ही खाऊप ना खंयची बाजाराची भाजी आमी हाडीकच ना तांबडी मड आमी हे जास्त जास्त वापरना ते वाडोवन जाल्यार कितें जावं कितें जावं आमकां ते परपरा ना अशें ते आमगे खावप ना फक्त भुरग्यांक मागीर सांगपाचें भाजी गांवची हाडा तेरो हें तें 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 हाडा खावपाचें आरोग्य बरो उरता आतां आमगे नाशणें ना नाशणें खायना नाशणें हो इतलो बरो सामको बरो तेणें कांयच जायना अशी बशीचे आमी पयलीं खाताले म्हणून आमी आजून दीस काडले पळयता तेंकां हो सामको इम्पॉर्टंट मुद्दम हो तुमी क्लीप कट करात हें करून आनी कितें खावपाक जाय तें वेरी इम्पॉर्टंट आयज जें आमी पोल्ट्री चिकन खाता जावं बाकीचें जें ग्रोथ केल्लें हें खाता तें खूब वायट आनी तें खंय तरी एक हें घालून वखद घालून वाडयल्लें जावं इंजेक्शन इंजेक्टेड वाडयल्लें आमकां जें देवान दिलां तेंच सारकें खावप आनी तें जर खावपाक तुमी शकले ना जाल्यार खंय तरी हे त्रास जातले जी दुयेंसां पयलीं केन्ना आयकत नाशिल्ले कॅन्सर म्हणटा ते केन्ना पयलीं पळोवंक नाशिल्ले जावंकूच ना न्हू एटॅक म्हणटे नाशिल्ले प्रेशर केन्ना वाडटालो देंवतालो ना म्हण वत एका लागून जाता तेला लागून जाता तेजेर सविस्तर सांगात मेडिसीन मेडिसीन जें पळय हें घालता आनी खाता आमी तेका लागून प्रेशर वाडटा देंवता डायबिटीज डायबिटीज कित्याक लागून वाडटा डायबिटीजान म्हणटा आमी पोळी चपाती पुरी हें खाता आनी हीट जाता पूण डायबिटीज सुद्दां आमगे आयुर्वेदीक वखद आहा अयणी तें घेवन घेवपाची अशे भशेची आमगेली वखदां डायबिटीज सुद्दां आसा शाण्या कळ्ळें तुका पूण अशें पूण घेवपाक पळयना पूण म्हाका ताका दिवपाचें आनी ते मनीस मागीर तो आतां येवं व्हरता भायर धाडटा तो इतलो इतलो पिठो व्हरता डायबिटीजो तेणें पाटले करप आनी भायर धाडटा तो पयशे करून सारकें फुडल्या म्हाका कांय फरक पडना पूण हांव ताका इतलो इतलो पिठो करून दिता पणजे सगळें येतलो कितें की मागीर पाटले करप आनी तेणें भायर धाडप डायबिटीजची पूण डायबिटीज वखद सामकें कंपलसरी आंगणा एकच झाड मातशें सोडून हाडचें पडटा नाल्यार सोडून ना अशें कांयच ना आमची जंगल जें पळयात तें सगळें आयुर्वेदीक आयुर्वेदीकच अशें साठ्यांक साठ्यांक हें म्हणटा तीन तरांचें आसता धवें हळडुळें आनी काळें तीन तरांचें आसता तें तीन तरांचें हें जें पळय साठांक आसा सात फेरे आसता तेका तें सात तरेच्या लोकांक बऱ्या पडलें झाडां दोंगर म्हणटा तें एक वाटी वयल्यान पान हरियें पंच्यानदें कसली झाडां वळखांक पडलें दोंगर म्हणटा तें तुजे पयल्यान आतां आमगेलें सर्तेचें वखद म्हणटा सर्तेकूय तशें तें आतां एक समज तुका सर्तेची वयता तें हे वट जाण लावप परतें उलटें लावप उलटें लावप अशें तें आमी खूब वखद दितात दोतोराक वचून दोतोराक गेल्यार चड जाता समज कितें मातशें कितें वेलसांव बी वेलसांव बी केल्यार चड जाता पूण आमगे ते भशेन सगळें वखद येवन लोक बावडे व्हरता आनी हांव तेंकां ती दिता आयतार बुधवार समज केन्ना आसलें जाल्यार मुदी येता मागीर दिता हांव ते ताका परत धाडिना अशें ते खूब लोक येता फाल्यां येतले मागीर परत बुधवारा येतले चालू आसा दिले दिवं ना दिवं नाका पूण बरो जावपाक रावं नाका मागीर सांगप बरें सो तुमी पळयलां जेन्ना आमी आतां फाटलीं सांग जशे दोंगर खुबशे लासताले पयत ते उजो पेट्टालो पूण अशें जेन्ना आमचें जें नेचर आमचें जें स्वताचें प्रोटेक्शन म्हणजे जें मॅडिसीन थंय डिस्ट्रॉय जातालें आमी वचून एकाच लागून आवाज काडटा प्रत्येक कडेन की दोंगरांनी जीं झाडां आसा जावं बाकी कडेन जें डिस्ट्रक्शन करिनाका कित्याक हीं जेन्ना झाडां एक वाल म्हण जावं कसलें बारीकशें झाड आमकां तेजें कितें यूज तर खबर ना पूण जेन्ना एक काका कडेन जेन्ना आमी विचारून घेतलें ताका वेवस्थीत सांगलें प्रत्येक जें झाड आसता आमचे जंगलांनी रानांनी जे झाड आसता ते प्रत्येक आमकांच उपयोग जाता पूण तें आमकां खबर ना ताका लागून तुमकां असो जेन्ना केन्नाय दिसता तुमी काका येवन हांगा मेळपाक शकता आनी तशेंच हांगा थोडी मॅडिसीन आसा जी साले आसा पावडर केल्ले आसा आनी आमचे गोडव्यो आसा ते काका कडल्यान विचारून घेवया ह्यो कित्याक लागून त्यो तेजो कितें उपयोग कितें तो तेज्या पयली एक बारीक एड करता काका सांगतले पूण एक तेणें एक मुद्दम सांगलें जें आमच्या प्रत्येकाच्या घरान आसता पॅराशूट ऑयल जावं कसलीय ऑयल पूण जी ती जेन्ना तीच ऑयल जर आमी गांवठी यूज करता म्हणल्यार घांड्यार काडलेली जर हें यूज करता जाल्यार तेजो कितको उपयोग आसा तो काकान सांगलें आमकां
जे ते म्हणताले की ते अगदी इवन डायबिटीज जा प्रेशर वाटता त्यांना जर गडगडीत पिले जाल्यार कोणाक हे जाता पॅरलायज जाता त्यांना सुद्धा ते पिले जाल्यार इतके नेचरान दिल्ले आसा न्ही आमी नेचराक कितें तरी परत दिवपाक जाय तेका लागून आनी काका कडल्यान जाणून घेवया हे जे पिठो दवरलेलो आसा पळय तो कसलो आनी कितें कित्याक खूब जाणां खबर ना हे कसले गिलोय म्हणटा तुमी तुमगे भशेन गिलोय गिलोय म्हणटा आनी तिका अंतरवादय म्हणटा अमृतवादय म्हणटा ही कोरोना टायमा लोकांनी काबार आनी तिका ते भशेन आसाय बी हा बऱ्या पडला ते आमगेले पंच अशोक सावंत ते कितें जालें तेगेले पोट फुगणें पोट फुगणें म्हणटा तो बेजार मागीर ताणें म्हाका फोन केलो हांव लायसन्स जाल्ले हांवें मागीर तुमी एक बाटी सकाळीं पडून दिता हय फाल्यां म्हणया ना आनी घालची पडटा तितून खूब घालची पडटा ती बाटली तयार केली आनी ताका दिली दुसरे दिसा म्हणल्यार तेजें पोट साफ जालें अशी भशेन ही आनी हें जें पळय कितें आसा हें दयांगार जावं तांबडे आंगार जावं आनी एक झाडां तीं दोनी मिक्स करून दिलीं जायत न्हू जाल्यार बंद जाता तीन दिसांनी बंद जाता तिनूच दीस हांव सांगता कोणाक तीन दिसांनी म्हाका फोन कर तीन दिसांनी बंद जावंकू जाय कितलें चडशें बायलांक जाता बायलां म्हणटरी तशें हें आनी हें कितें जाता हें तुका गॅस जालो समज तुका दवरता सपुरिशन जायना संडास बरो जायना जाल्यार ते हेतूंत पिठो इतलो घालपाचो एक गलासान तिजून अर्द ग्रास करपाचो आनी अर्द जेवण नंतर घेवपाचो हें तें गॅसार गॅसार तशें हें सगळें मिक्स करून तें हांवें तयार केलां अशें तुमी पळयता की सगळे तेंका कोणे तरी हे शिकोना तेजो डॅडी सुद्धा बाबा आशिल्लो पळय तेजो तो सुद्धा कमी प्रमाणान करतालो आजो पयली चड करतालो पूण तेणे आपल्या हितून एकूच तेका हे आशिल्ली की आपल्या हातीन लोक बरे जावंक जाय आनी तितके तेजेर तेणे आयज हे येदे व्हडले हे केले आयज जर आमी ओदळ आमी जेन्ना चाव पिवपाक गेल्ले एक गाडो धाकटो थंय सुद्धा नांव आमकां तुमचे घेतले तेंच्यानी आमी म्हणले हो राहुल आमच्या फुड्यान येयलो तेन्ना म्हणपाललो एक तो वखद दिता तेजे कडेन हांवें म्हणलें बेस्ट या मागीर तशें जाल्यार तेणें आमी जें नांव घेवचे पयली महादेव सावंत म्हणून तुमकां म्हणपाललो म्हणल्यार आनी कित्याक लागून सांगता की जेन्ना तुमी हांगा सोदीत येतले तेंचे कडेन हांगा तितको नॅटवर्क कनेक्टिविटी बरी ना गांवांत आनी तेका लागून जेन्ना सोदीत येतले तेन्ना खंय लोकल कोण आसा पळय तेंकां विचारात जेणे करून तुमकां कळटलें की हांगा खंय आसा कितें आसा तें हें करून शिगांव जर येयले आनी लोकल्सांक कोणाक विचारलें महादेव सावंत म्हणून जाल्यार तुमी केन्नाय पावता आनी तेंची इतकी उमेद आनी नॉर्मली आमी जेन्ना पळयता हांव बायोडायवर्सिटीच्या हितूंच्यान आसतालो तेन्ना नॉर्मली जेन्ना मेळपाक वयतालो तेन्ना सादेपणान कोणूच ती हें सांगनाशिल्लो भितर कितें कितें कसली कसली झाडां आसली पूण बाबान सांगलें आमकां पूण एकूच ही आतां तेणें म्हणलें आतां ही अमृतवेल अमृतवेल म्हणल्यार नांवाचेरूच कळटा एक कितकेशे तेजे यूज आसतले हेजे अमृतवेल म्हणल्यार अमृत म्हणल्यार जे आमी म्हणटा महादेव आमचो आशिल्लो महादेव जो देवादिदेव महादेव म्हणटा तेणें जेन्ना तें विष आनी तें अमृत मंथन जाल्लें म्हणजे तें अमृत कितकें इम्पॉर्टंट आनी तेणें तें विश गळ्या कडेन घेतलेलें ती जर तुमी किस्सो जर आयकता जाल्यार तें कळटलें पूण अमृतवेल पूण अशें आसना की डायरेक्टली तुमी गेले झरयले आनी पिले तेका खूब पत्ते आसता कित्याक हांव सांगता कित्याक आयज जर आयकलें आनी तुमी फाल्यां तें ट्राय केलें घरा वचोन तशें जायना तें तेका पत्ते आसता तितून कितें कितें आनी घालपाचें आसता देव जे आमी म्हणटा आयज आमचे देवचार हे सगळे राखता हे सगळे जी भूंय राखता तेका खंय तरी एक विडो दवरचो पडटा जावं तेका एक हें दवरचो पडटा हे आयज बरें गोंयांत चालू आसा हे गोंयांत आसा गोंया जावं आमचे बॉर्डर स्टेट आसा कारवार म्हण जावं तुमी खूब जाणांनी ते हेजे मुवी पळयला आसतले कांतारा मुवी पळयला थंय दाखयला आसतले तितून हे सगळे सत्य परिस्थितीचेर आसा हे सगळें म्हणल्यार हे चालू आसा ते लागून हे जो नेचर आसा तेका सांबाळपाक जाय तेंकां सांबाळप म्हणल्यार एक देवराय म्हणटा आमी ही सगळी देवराय हेका नांव देवराय म्हणटा हे देवराय म्हणल्यार हे देवान दिल्लें सगळें राई म्हणल्यार रान आनी देवाची राय हेका आमची कितकी रिस्पोन्सिबिलिटी ती पळया तुमी जेन्ना सांबाळपाक आमी उठ्ठा तेन्ना आयज हांव कोणी येता व्हडले व्हडले बिल्डर कट करून वयता थंय बिल्डींगो जाता कितकेशे पॉलिटिशियन तेजेर हे करता हांव म्हणना तशें जावंक जाय कांय जावंक जायना ते तुमचेर फुडलें कित्याक आमी जेन्ना काका फुड्यान येयले बाबा फुड्यान येयले तेन्ना तेणें आमकां हितूंच्यान म्हायती सांग म्हणल्यार आमच्या दोळ्या फुड्यान इतकी वखदां आसता ती आमकां खबर सुद्दां आसना फुड्यान कितें आसा तें उसकेचें पान सुद्दां आमी आयकल्लें फाटलीं दिसांनी जें उसकेचें पान तें सुद्दां कितकेशें म्हणल्यार सोरोप बीन जर सायडीक सुद्दां जाल्यार उसकेचें पान दवरल्यार तो खंय लागीं येना जावं उनीर लागीं येना आमी तेंकां वखद घालून मारता पूण मारपाक आमकां अधिकार कोण दिला ना आमकां जो उनीर आमच्या गणपती फुड्यान आमी जर तेका पुजता जाल्यार त्या उनराक सुद्दां मारपाक आमकां अधिकार कोणेंच दिवना आनी हें आमकां नेचरान सांगलां की थंय जर तुवें तो दवरलें उसकेचें पान
इवन म्हाका दिसता फाटले दिसान कोण खरें काय हें खबर ना म्हाका ज्या जाग्यार वट्टेलां आसता पळय आमचो थंय उनीर येना खंय थंय अशें म्हणटा पूण तें आमकां मारपाक अधिकार दिना पूण हें खंय तर तुमी शिका जेन्ना तुमी नेचरान भितर वयतले गांवां गांवांत भोंवतले तेन्नाच हें कळटलें हें सिटीन रावन कळचें ना तें लागून तेजेर म्हाका दिसता काका तुमीच उलया सिटीचे आनी आयज कितें जालें लोकांचें की कनेक्ट कमी जाल्लो आसा गांवा कडेन आमी कितें करता आमची भुरगीं मातशी वाडटा अशी पळयता आमी दुसरे कडेन वयता पूण हांगचो जो माती आसा तेजे कडेन एक नातें आसा पळय तो विसरलेलो आसा तेजेर तुमी मातशें सांगात दाखयता कितें हें नातें तुमचें कशें हांगा घट्ट उरलां आनी तें आमचें घट उरपाक कारण कितें जालां आमी ही जमनीची जाती जास्त विनंत करता विनंतता म्हणजे तिका आमी बेश्टी पेड्ड्यार जावपाक दिना कळ्ळें तुका पेड्ड्यार जालें म्हणजे आमी तेका कितें वापराना हें आतां तण मारपाचें वा औषध मारपाचें तें पसून कितें जाता गायणो बिणू जीव सगळो म्हण जेवण तूं मरून काबार जाता कळ्ळें तुका तेका लागून आमी तें मेडिसीन मारिना आनी कितें करपाचें फक्त तेका मिशीन मारपाचें कटर मारलो उपरांत तें कितें जाता तें थंयच पडटा थंयच पुसता आनी गायणो तयार जाता अशें म्हणून आमी तें मेडिसीन मारिना जितलें गायणो तयार जाता तितली जमीन घट जमीन जी पळय आसा घट थंय बी तें मिशीन मारलें आमची पालो थंय पडलो तो कसो म्हणून थंय गायो तयार जाता ती जमीन बरी जाता हें आमगेलो हेतू आमी मेडिसीन करना मागीर आतां चडचड कितें करता आमी परका देसाय बी मेडिसीन मारता तें कांय घालें कितें करूं तूं ना भाऊ मरा दीक मारून काबार जाता तूं कर म्हाका सांगू नाका हांव करिना कित्याक म्हाका तो जीव जायो जमनी तें जीव कितें जाता तो जीव आतां आमगे शेत रोयलें शेत रोय तो भितर जीव तयार जाता पळय तो कितें जाता सगळीं पाळां सोडिना थोडीं पाळां तो खाता आनी जे ओगी पाळां आसता त्या पाळां पासून ते सारें उडून घेता आनी तें शेत बरें जाता सगळीं पाळां गेल्या उपरांत कितें जाता तो पोस तेका वयता आनी तें जिवान पाळां सायडीची खाल्ल्यान मदीं चार पाळां उरली न्हू एक तेका खताचो पोस मेळटा शेण खत म्हण जावं पालो खत म्हण तेजें खत मेळटा आनी तें बरें जाता अशें तवडकार येयलो मिटिंगेक पोसय देवळान म्हाका म्हळ्यार काजू अशें सारें करा तशें करा आनी कितें करा हें करा तें करा हांवें म्हळ्यार सर तशें न्हू तें आजीच्या काजीच्या हांगा म्हणलें गरमी कितली आनी हें सारें तुवें सांगल्या प्रमाण म्हळ्यार एक एक काजी घातलें तिका म्हणलें उलयलें कितली जळोवन काबार तें म्हणलें शिदारी लोकांक सांग तूं आमकां म्हणलें रांदोळी लोकांक सांगूं नाका वांगडा सांगलें तेका म्हाका जात तुका काजी जितलो तूं पालो घालता झाडाचो झाडाक कितलें तें झाड बरें मेळटा कारण थंय गायन तयार जाता आनी ती तेजी सारवट ताका मेळटा मागीर आतां तें हांव तुमकां सांग तें जवळ जवळ 32,000 जमीन आसा शेतां व्हडली व्हडली बांदी एक एक मणाची एक एक बांदी केन्ना खत वापरना आमचें बापूय आसता सांगून पयलीं जागून जाय आसता आमी केन्ना खत वापरना खत घालचे शिवाय तेका एक एक बांदी 5-5 फुटी बांदी कितें फक्त ते गयर येण्या लागून तें पडून दवरना अशी भशेची जमनी आमचे कडेन आसा मे म्हयन्या केन्नाय जोत बांदू पस पयशे कारण तेका सगळे दोंगराचो पालो येता दिसय आमची जमीन घेतली जाता केन्ना तुमी एकाचे तुमी दाखयता मागीर हांव गेलो हांव मनोज गेल्लो तेंच्या हितून गेल्लो हांव आनी मनोज आनी तेणें कितके उतर एक सांगलें पळय कितके फायन सारकें म्हणल्यार तो कितें एक जमनी कडेन नातें आनी तें बारीक बारीक जीव आसा तेजे कडेन नातें हें नातें इतकें घट्ट आसपाक जेणे करून तें आमकांय हॅल्प करता आमचे हॅल्था लागून तें हॅल्प करता आयज जे दुयेंतां जाता ती खंय तरी असली दुयेंतां तरी केन्नाच क्युअर ना आयज तेजें वखदांय ना आनी हें जर आमी विसरता हें जर आमी जर करूंक शकना जाल्यार आमकां कसलोच अधिकार ना तेजेर हें करपाचो की काबार करून उडोवपाचें जावं हें आनी आमी खूब जाणां म्हणटाले आमी रानवटी आमी रानटी पूण हे रानवटीन आयज रानवटी म्हणपाक प्रावड दिसपाक जाय आमकां जे गांवांत रावता तेंकां कित्याक हे रानवटी जिवनशैली आसा ती खंय तरी हें आमचे नेचराक मानून नेचराक हें करून फुडें व्हरता आनी हें तेंच घेवन आमी आयज जो बाबाक मेळ्ळे आमी महादेव बाबाक देव बरें करूं बाबा आनी खूब बरें दिसलें तुमकां मेळून जेन्ना जेन्ना आमी आतां हो जो स्टार्ट केल्ल्याक हांव 5 कॉन्स्टिट्युएंसी भोंवलो म्हाका दिसता 20-30 गांव भोंवलो आसतलो पूण जेन्ना ते लोक आमकां मेळटा ते वेगवेगळे तरेचे मेळटा वेगवेगळे म्हणल्यार जे लोक आसा जेंकां आमी केन्नाच हें करूं ना म्हणल्यार सादो मुर्तीकार घे सादो जो शेतकार घे आयज तुमचे कडेन मेळून इतकें बरें दिसलें की जेणे करून आमी खूब शिकले आमचे कडल्यान की आमी खूब फावट चित्ता हांव केन्नाय जर कोणाकूय मोठेपण सांगना पूण व्हडले हांव केन्ना म्हाज्या वांगडा कोण हांव खूब फावट देवळान वयता
की थंय म्हाका खंड पीस मेळटा पूण देवळान वयता खंयची चर्चीन म्हण हितून वयता पूण जेन्ना थंय वयता तेन्ना हांव इतकेंच करता सायडीक सरता एकूच उतर आसता की हातीन आमचें कितें तरी बरें घडचें म्हणून पूण जेन्ना तुमकां मेळ्ळें आनी आयज तें खरेंच दिसता की कितें तरी बरें घडपाचें आसा फुडें आनी जें तुजे कडल्यान शिकतलें आमी तुमचे कडल्यान हांगच्यान तें खूब सारकें म्हत्वाकांक्षी आनी म्हत्व हें घेवन वयता आमी आनी हांव नॉर्मली जेन्ना आमचें लायव आसता कितें आसता केन्नाच सांगना की तुमी सबस्क्रायब करा लायक करा शेयर करा म्हणून पूण हे फावटी हो व्हिडियो मुद्दम तुमी लायक करा सबस्क्रायब करा आनी शेयर करा कित्याक लागोन सबस्क्रायब करीन जाल्यार पूण शेयर करात कित्याक हें हो जें तेंच्यान सांगलें आयज जाणटे जाल्ले आसते जें तेंच्यान सांगलें तें खूब म्हत्वाचें आसा कोणाकूय खंयच्या हेका केन्नाय तें जिवाक बरें पडपाक शकता कितेंय इमर्जंसी आसल्यार मुद्दम तेजेर शेयर करा आनी लोकां पुढें पावयात तें जेणे करून हें सगळ्यांक कळचें की आमच्या गांवांनी आयज जें आसा जें सांबाळपाक जाय म्हणून आनी तेवूय सांगता तुमकां हांव कशें सांगलें करून दितलें हांव देवा पळय कशें सांगता कितें अशें सांगता देवा आयज देवा पावलो मागीर शिकोवन बोम दोन जल्म्या बाबा आयज जवळ बाळाक वखदां इतले कडेन आसा आयज एक मासा केसाचेर भायरूय दितली खंयची नड आसत आयज ज्या बाळकाच्या मासा केसा मदी नड जड सगळ्याक ती पांय बंद दवरून आयज ज्या बाळका हे वखदाचो सकळी गुंडी म्हजे बाबा शिकोवन बोम दोन जल्म्या बाबा पाव म्हणून हांव हें सांगणें करता दिता पयली पावटी सांगणें केलें शिवा वखद दिना पयली पावटी तो मनीस येवं जाय मागीर तूं कोणा कडेन म्हाका धाड खंयच्या मनशां धाड अशें म्हागेलो सांगप देवाक मदीं दवरले शिवाय हांव वखद दिना मुख्य तो आवय बापूय म्हण तोच दिवं न्हू परमेश्वर ते परमेश्वर म्हण तो मागीर पयली सद्द्या आवय बापूय तोच दिवं जल्मी मनशार आमगे जाण पयलींचे जाण म्हळ्यार कोण जाणटे तेणे भुमीचेर फुटी मारून मोटी उडी करून जल्म घापीत केलो जाणटे आनी गावडो गावडो जो पळयात तेणे तें जल्म घापीत केलो जल्मी म्हणटो गावडो गावडो आनी हे भुमीचो अधिकार गावड्याक ताका कोमे बोकडे कातरुपा अधिकार ताका ना ताका फक्त नाल्ल फोडपाचो अधिकार आमी आतां वयता आमी गांवकारच आमी वयता पूण हांव सांगता कोमो हांव कातरिना नाल्ल फोडटो न्हू तुवें कोणा पळय कितें सांगून जो पळय दितो म्हणला तो तूं दी तूं सांगता आनी हांव दिजात ती कितें करूं हांव नाल्ल फोडटो न्हू अशेंच सांगता हांव सगळें आवय सांग तांकां आनी देव देवचार हे जे पळय आसा देवचार म्हणटा आमी ते कोमे बोकडे खायना ते शेनवार गावडेचे तूं दिता म्हणून हांव दिता हांव दिता म्हणून तो दिता ताका फक्त कितें केळी कोमड्यांनी घेवप हो भोवमान तेगे सामके देवचार जे पळयात तेंगे भोवमान वो अशें आमगे जाणट्यांनी सांगून दवरलें पयली आनी जाणट्यांनी सुद्दां देवचारा पटयल्लो आसा वद माप जाय म्हणून तो निर्वा शिंगाड्याचे बसून येवपी आनी एकटो मनीस तो जिवन ताण तो फातर घेवन रावपी हांगा उदक पिवन तकली वयर काडिल्लो फातर मारपाचो मारपाचो हेणें कितें केलें तें हे तो उबो रावलो तो पळोवप आनी तेणें पयली भेजरावप ताका ते सावद येत ताका हेणेंय बीस कितें केलें बरो केळ्यां गळती करून तेगे धाडीचे सायडी बांदलो केळ्यां गळती करून पळयतर तो थंय देवलो हेणें उखल जाय जेवलो फातर मार थार उडयलो हेणें उडयलो मनशान तो थंय रावलो ना देवचार थंय देवलो केळ्यां पळोवन इल्लो धांवन आपल्याक तुवें घात केलो म्हणून कसो तुवें म्हागे केळी खाल्ले म्हणून हांवें ताका मारलो तूं थंय कित्याक देवलो केळी खावपाक हे पॉयंटाचेर देवचार आदलतो अशे भशेचे आमगे जाणटे उतर खूब इम्पॉर्टंट हें जें तेणें सांगलें तें खंयचो जीव घेवपाचो अधिकार आनी हें तुमी म्हणलें जें आमचें जें हें आसा जी एस टी कम्युनिटी आसा गावडे आसा ते तेंच्यांनी हें सगळें सांबाळून दवरलां भूंय ही तेंच्यांनी राखल्या आनी हें खंय तरी एक तें सामकें पॉझिटीव नोटार आमी स्टॉप करूया कित्याक आमी खंयच्या तेजेर कोणाची हत्या करपाक ना हें करपाक ना आनी आमकां खंयचोच अधिकार दिवना ताका लागून आमकां दिलां झाडां पालां खावपाक आमकां दांत सुळ्याचे ना आमकां दांत वागा सारके जावं सारके सुळ्याचे ना आमकां दांत आसा ते नॉर्मल दांत आसा म्हणजे त्या खातीर आमी खंय तरी जे हें करता ते सस्टेनेबल लायफस्टायल आमी पळोवया आनी फुडें हें करया बरें करून केला केन्ना येता तशेंच आमचे मदीं आमचो जो हे वाठारांतलो आमचो गितेश बाब आसा ताका एकदां जेन्ना हांगची जी प्लेस आसा न्हू ती सांगली आमची गोंयकारां कळोनी आनी आयज आमी शिगांव माटोळ्या ह्या गांवान आसा हो कुळ्या ह्या हितून पडटा कुळ्या पंचायत कुळ्या पंचायतीन आनी आयज आमचे ह्या महादेव काकान जे
आयुर्वेदीक दोतोर म्हणजे आम्ही गांवटी दोतोर गांवटी दोतोर हे आमचे आम्ही खुबशे कितें करता कितें जालें काय भायल्या हितून वयता सिटीन वयता नाल्यार शहरान वयता पूण भायल्या शहरांतल्या हांगासरल्यान आमच्या महादेव काका कडल्यान वखद व्हरता सो हांव लोकां कडेन अपील करता की तेंच्यांनी आमच्या गोंयच्या तरी लोकांनी भायर वयचें न्हू तुमकां जर कितें जालें जाल्यार तेंचे कडेन आमच्या महादेव काका कडेन येवचें तेंचे कडेन वखदांचो भंडार आसा सो तुमकां कसलें वखद आसा तेंचे कडेन येवन तुमी घेवपाचें नाल्यार कसलें इन्फॉर्मेशन जाय तेंचे कडल्यान घेवपाचें देव बरें करून